सरपंच ग्रामसभेक इश्यू येयलो म्हणटा तो टेनंट व्हेरिफिकेशन आनी खास करून हो इश्यू येयलो कित्याक लागून ते भुरग्याचे पळय ते 2 पांय मेवलेले अजून पासून तितून कितें जालां कांय खबर ना कोणाकूच म्हणल्यार कोणाचे पांय कोणें थिंगा उडयले कितें कांय अजून पासून कांय तेजी शोध लावंक ना तर आतां तुमी टेनंट व्हेरिफिकेशनाचेर परतून हो प्रश्न येयलो आनी तुवें म्हणलें कितें घर तरी आहा खंय तरी आहा न्हू ते घरान कितें तरी टेनंट व्हेरिफिकेशन करपाक जायना म्हणून आतां तुमचें कितें डिफिकल्टी कितें आसा जे पांय गावले धाकटे भुरग्याचे अननोन बॉडी म्हणपाक शकता तुमी खूब वायट गजाल आसा ती अजुनूय हांव पुलिसा कडेन फॉलोअप घेत आसा ती अजून पर्यंत कांय जावना ती गजाल अजून पर्यंत गावना कोणाची बॉडी आनी खंय कोणें उडयले तिवूय गावना सो आमी पुलिसां कडेन त्या टायमार रिक्वेस्ट केल्ली तेजेय पयलीं रिक्वेस्ट केल्ली आमी ग्रामसभेक की पुलिसांनी टेनंट व्हेरिफिकेशन करपाचें म्हणून जाता तितले बेगीन सो अजून पर्यंत जावना तें सो हांव आनी एकदां रिक्वेस्ट करता तांकां कित्याक आमकां गरजेची गजाल आसा की आमच्या गांवांत कोण रावता कोण रावना ती कळपाक जाय आमच्या गांवांत त्या खातीर आमी एक नोटीसूय काडलेली आशिल्ली फाटल्या दिसांनी की ज्या घरांनी कोण रेंटेड प्रिमायसीस आसा त्या घरांचे इन्फॉर्मेशन आमकां दिवपाचें म्हणून थोड्या जाणांनी दिल्या थोड्या जाणांनी अजून दिवपाची आसा हांव तांकांय रिक्वेस्ट करता तेंच्यान जाता तितले बेगीन ती इन्फॉर्मेशन दिवपाची म्हणून आनी थोड्या घरांनी कितें आसा ओनर इतले एरोगंट आसता ते आपले इन्फॉर्मेशन दिनात आनी इन्फॉर्मेशन घेवपाक गेल्यार ते त्रास करतात म्हटल्यार आंगार येतात हें करून आनी म्हाजी स्वता म्हाका एक घटना घडलेली आसली कित्याक हांवें ती ग्रामसभेकूय सांगलेली आसा सो हांव पुलिसां कडेन रिक्वेस्ट करता तसले घरांत स्पेशली थंय टेनंट व्हेरिफिकेशन मुद्दामून करपाचें जो कारणान थंय कितें इलिगल एक्टिविटी घडटा नाजाल्यार कितें घडटा ती आमकां लक्षांत आमकां कंट्रोलान हाडपाक बऱ्याक पडटली पुलीस एक्चुली पुलीस व्हेरिफिकेशन करपाचें जाल्यार म्हणटा एक ड्रायव्ह करपाचें जाल्यार व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह ती जाल्या स्टार्ट जाल्या जावंकूच ना अजुनूय जावना हांव फाटल्या दिसांनी लास्ट टायम कॉल केल्लो सो कोण आशिल्लो तो कन्सर्न ऑफिसर तो आउट ऑफ स्टेशन आशिल्लो सो तेणें म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली आपूण येवन हें करतलो म्हणून सो अजून पर्यंत जावना हांव आनी एक रिक्वेस्ट करतलो तांकां की जाता तितली बेगीन मातशी करपाची म्हणून कित्याक म्हाकाय खबर आसा तेवूय दुसरे केसीन बिजी आसतले पूण हिवूय गजाल तितलीच इम्पॉर्टंट आसा जी ती गजाल इम्पॉर्टंट आसतली सो हांव खरेंच रिक्वेस्ट करता तांकां जाता तितले बेगीन टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह करपाचें आनी एक इश्यू येयलो म्हणटा तो रोमी कोंकणी आहा पळय ताका इक्वल स्टेटस ऑफिशियल स्टेटस दिवचो म्हणटा जे भाशेन देवनागरी दिल्या तशेंच रोमींग दिवचें म्हणटा तर तेजे बाबतींत कितें आसा आमकां एक फ्रांसिस्को फेर्नांडीस हेणें एक प्रपोजल घातलेलो सो तेणें ती सांगलेलें रोमी लँग्वेज आसा ती लिंग्विस्टीक कमिशनान दिल्लीक धाडपाचें म्हणून आमचें रेजोल्युशन मागलें तेचें आमी ग्रामसभेक तें घेतलेलें आसा सो आमी आतां हें करतले रिक्वेस्ट धाडटले आनी ताचो कितें फुडलो प्रोसिजर आसा तो आमकां पळोवचो पडटलो कित्याक लागून म्हाका दिसता हो एसेंब्लीनूय टॉपीक काडपा आशिल्लें आनी जावना दिसता तो अजुनूय कितें घेवना कितें काय म्हाकाय खबर ना सो आमी आमचे सायडीनच्यान रेजोल्युशन पंचायतीच्यान तुमी रेजोल्युशन जें जाय मागलां तें तुमी रेजोल्युशन दितलें